भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 103 verse 17. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां म्हणटा गे पण सर्वेस्परा बियातला थंय सर्वेस्पराचो मोग थकता ससनाच्या ससना आनी ताचे तारण मेळटा भुरग्यांच्या भुरग्यांक भुरग्यांच्या भुरग्यांक ताचे तारण मेळटा. कित्याक आज ताका भियोन चलतल्यांक हर एका सकाळीच्या वेळार तो आमकां आशिर्वादीत करता. हे सकाळीच्या वेळार जायती भावभयण्या लायनीर तुमी हजर आसा. कित्याक ताचे उतार आयकूंक ताच्या सांगात जिवंक ताच्या सावळेंत रावूंक ताच्या मोगात एक जावंक तोच आयचो दीस आमकां चलोवन व्हरतलो. ताचे नदल रावया आनी प्रत्येक गायनाद्वारे ह्या सकाळीच्या वेळार ताका आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाखाणया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी देनवासया ताका आमी वंदया. ये काळजान म्हज्या सुम्या रूपान तुझ्या घेवंक शिदाय ये रूपान तुझ्या काळजादारा म्हजे काळे जावन तुज्या बरोबर आयचे दिसा म्हजे काळे नितळ म्हजे मोन नितळ कर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सुम्या हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका शिकय सुम्या. तुझ्या मुक्ती म्हाका तुझ्या मोगान ह्या सकाळी म्हाका भर सुम्या तुझ्या करप्यान म्हाका भर सुम्या तुझ्या देण्यान म्हाका भर सुम्या. मुक्ती म्हाका उडो तूं सर्गीचो सागर तूं करपेचो पेटय काळजान मोगाचो उजो तुझ्या समर्पित म्हजो बरवचो आनी क्रियात्मक तुझ्या उतरा मारिफत आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आपल्या करपा व्हड सगळ्यात पदवेला वयर सुम्या तुजो आसरो
ipat kamuji di somya maka kanatnyaji di somya ipat kamuji di somya maka kanatnyaji kalsadaran आमच्या काळाचा दारांच्या सकाळच्या वेळा बडवून असा आयच्या असा आमच्या काळी स्मरण व्यक्त करूया जेजू का Gupan tuja Kiuka shitai Ki gupan tuja आज परत 5 बसवणी या सकाळच्या वेळार आम्ही सांगता म्हणून वाचा ती बसवणी जाऊन असा Psalm chapter 143 verse 8 Psalm 143 verse 9 Psalm 143 verse 10 Psalm 143 verse 11 आणि Psalm 119 verse 133 हे 5 बसवणी या सगळ्याच्या वाच्या आणि प्रत्येक तरान आ उतराचो नियाळ करया हे बरे करून अपूर्वान बरोवन दवरया हर एक वेळार आमच्या वाटेक आमकां वाट तकोची उतरां जावन आसा आमी पडटा आसतना ही उतरां आमकां जागा येता जीव दिवची उतरां जावन आसा हे सकाळी सांगात म्हणया आमी Psalm chapter 143 verse 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलूंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता Psalm chapter 143 verse 9 सर्वेस्परां म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक तुका हांव शरण येता Psalm chapter 43 verse 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सफट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूंक Psalm 143 verse 11 सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार Psalm 119 verse 133 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ वायट म्हजे जैत वरिना जावं वायट आयचेर म्हजे जैत वरिना जावच्या तुज्या उतरां चलोवंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभे म्हणून त्या सुमेले सदांच मी सकाळच्या माग्या ही 5 बसवणी मुकल्या 4-5 दिसा आसतली त्या दिसा बरें करून बरो आनी वाचया सकाळच्या वेळा फांत्यार आमी वाचया आनी प्रत्येक तरां त्या उतरार चर्त भरोसो दवन तो दीस आमचो आराम करया बापूर भाई 4 टेस्टिमनी आसा आयकून आमी जेजूक अर्घ दिवया. Praise the Lord. I'm giving this testimony on behalf of my daughter Olinda. My daughter was trying for the admission for degree college. We waited till the 3rd list, but her name had not come. We were just tensed. I called Brother Prakash, but some of the team members picked up the call. I told her sister, please pray for my daughter as I'm going to take admission. She gave me to repeat the word of God, Jeremiah 32 verse 27. I repeated continuously and I went to take admission. As I went, I got it so easily. I thank God for taking us and giving this admission. It was just a miracle. I thank God for mighty miracle and wonders He has done in my family, for answering our prayers. Thank you, Jesus. I also thank Brother Prakash and his team for praying continuously for us. God bless you all abundantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा पिंटो मंगळूर टावन. हांव म्हज्या आखयच्या पुताची ह्या वेळार साक्ष दिवंक आशेता. पोरच्या दिसा 4 तारखेर ताची आखयच्या पुताची बायल बाळान जालें. देवान ताका 2 जवळीं भुरगीं चेडवां भुरगीं फावो केलीं. बाळान जाल्या उपरांत आवय आनी दुसरें भुरगें तांचे कंडिशन बरें नातुरलें. त्या दाडा ताणें म्हाका कॉल करून माग म्हणून सांगलें. हांवें विनंती ग्रुपाक म्हजी पेटिशन धाडलें आनी तांच्या बसत मागोवंक सांगलें आनी आमी तांच्या बसत मागोवन हाडली. दुसऱ्या दिसा जाताना ती बऱ्या रितीन वार्डाक येवन पावली. आतां ती घरा पावल्यांत हुशार आसात. देवान तांच्या सर्व अनवरात तांकां राखून व्हेल्ल्या खातीर
हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदराच्या प्रेयर ग्रुपाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजू. होगलाप तुका जेजू. म्हजें नांव रेशमा दुबयतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या न्हवऱ्याक जुलयाच्या 1 तारखेर कामांतावन नोटीस आयलें की हो 1 म्हयनो काम आसतलें म्हूण, आनी हांव सदांच 3 वरांच्या मागण्यांत भाग घेतली. आनी हांवें म्हजें पिटिशन ब्रदर प्रकाश हाका धाडलें आनी किर्तन 121 म्हाका रिपीट करूंक सांगलें आनी हांव सदांच रिपीट करनासलीं. आनी जुलयाच्या 29 ऑफिसांत तांणी आपोवन आनी एका प्रोजेक्टाक ट्रान्सफर केला म्हूण सांगलें. हे येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. हरसितांव तुका सुमया जेजू. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांक आमचे खातीर मागूंक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागतां. थँक्यू जीजस. अर्गां तुका जेजू. हांव लिल्ली मँगलोरतान म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. 7 तारखेर सांजेर हांव पांय निसरून पडली आनी म्हज्या गोमटेच्या सायडीन सगळ्यान म्हाका कठीण दूख सुरू जाली. आनी त्याच दीस 7 ते 8 वरांच्या विनवणेच्या मागण्यांत ब्रदरान एनावन्स केलें कोणाची गोमटेची दूख आसल्यार तांकां गूण जाता म्हणून. आनी हांवें त्याच वेळार तें क्लेम केलें आनी राती न्हिदोंक गेली. आनी सकाळीं उठतना म्हजी गोमटी दूख सगळी गूण जाल्ली. धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी होगळाप दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सदांच बरी भलायकी मागतां. अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो चालत्या जिवितांत आयच्या दिसाक जाय आसली मोठव्या उतरां स्वामी नियाळ करया. आयसाया चॅप्टर 61 वर्स 10. आयसाया चॅप्टर 61 वर्स 10. हांव सर्वेस्परा थंय संतोषतलो. हांव सर्वेस्परा थंय संतोषतलो. कित्याक म्हळ्यार आज आमी आमच्या सुमया सांगाता संतोषूंक जाय, कशाल बरें आसूंक जाय. कित्याक आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 4 म्हणटा की आमकां तुका आनीक सोडलेली म्हूण उलो करची ना. तुका आनीक सोडलेली म्हूण उलो करची नात. कित्याक म्हळ्यार आज तुका आनीक सोड गेल्ली प्रत्येक तर गुन्यांवकारी म्हणलें प्रत्येक फैसला दिवची नात. आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची ना. पाड पडलेली म्हणची नात. कित्याक पडे जाय तेवढे आमकां सोडला. म्हज्या घोवान सोडला, म्हज्या बायलेन सोडला, म्हज्या इश्टांनी सोडला. प्रत्येक तो म्हजे बिजनेस म्हाका सोडून गेला. जावं ते पयशेच आमकां सोडून गेला. दुबळीकाय आमी सोडल्ली म्हण आनी केदीस आमकां म्हणची ना. केदळा ते आमकां इम्पॉर्टंट जावन आसा. केदळा म्हणल्यार त्या सुमयात आमी रावल्ल्या वेळार, त्या सुमयात आमी जियेल्ल्या वेळार, ताचे नदर नासल्या वेळार, ताका वेंगेन घेतल्या वेळार, तोच आमचो आसरो म्हण स्विकार केल्ल्या वेळार. म्हज्या मोगाचेनो फाटल्या दिसांनी सुमार दिसा पयले म्हाका एक भयण अशें शेअर करनासली की सगळ्यांनी म्हाका सांडला. जायते कश्ट म्हज्या जिवितांत आसा. हांव बंगल्यांनी कामाक वता, काम ना ह्या दिसांनी. म्हजो घोव एक वायट संवयेन आसा. बरो मनीस तो, बरो व्यक्ती तो, ताका सोडूंक मन आसा. हे बेबतेपण सोडूंक ताका जायना. ब्रदर कश्ट आमकां आसात. ह्या कश्टांत आमकां सुटका मेळची चित्र मागूंक जाय. ओके हांव मागतां तूंय माग. देवाची उतर सदांच घे. हर एक आराधनांत जेजूक स्विकार कर. हर एक आराधनांत जेजू येवकरेस्त उंड्याचेर हजर आसता. तो मात्र आमचे समस्यो जाणा. तुवें आतां सांगलें हांव मागता म्हळ्यार हांव मागता, जाल्यार जेजू तसो न्ही. येवकरेस्तांत तो हजर आसता मात्र न्ही, हर एक घडी तुजेर तो नदर लावन आसता. ताची दोळ्यांतले दिश्ट तुजेरच लायलेली आसा. तूं खंय वच, कितेंय कर, खंयचेय सुवातेर राव. आज तुजे भितर कितले कश्ट आसा, कितले दूख आसा, कितले इरार आसा, कितले बेजार आसा. आज कोविडाच्या वेळार तुका उतर प्रायस जाला, कामाक वचूंक भायर जाल्यार तुजे कश्ट तो जाणा. तो सारकी वाट दाखयता. तो तुका सोडून घालचो ना. बाये सदांच त्या येवक्रिस्त जेजूचेर पातयेणी दवर.
आणि सांग सोम्या उडो नाही तू जीवन दितलो जिविताची जर जाऊन असाय म्हणजे समस्या तू जाण आहे म्हणून माग अरे एक दन परती मागणे भाग घेतले परच्या दिसा तिने एक बापूर्वीचे टेस्टमनी सांगले ती काय उलोवंक येना जाल्यार तिने धट्टा म्हणून आलेले म्हणजे लगे टेस्टमनी अशी आसा की आराधनाच्या वेळार हर एक वेळार तिने तेच मागचे सोम्या तू म्हजी हर एक वाट पळोवन आसाय म्हजे काळीज पळोवन आसाय सोम्या आज तूच म्हजो आसरो संवसारान आमकां विंगड केला सोडला तू आमकां सोडच्यात असलो देव न्ही म्हज्या घोवाची संवय पयस कर म्हाका बरें काम फाव कर म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण म्हाका सांगा लागली की म्हजो घोव 4थ्या क्लासीत हांव पियोन आसलो आतां ताका उणे उणे 58-60 एज 4थ्या क्लासीत हांव ल्हानपणाचेरत काही पियोन आसलो आज इतली प्रायज जाता सोरो सोडूना ह्या आराधना येवकरिस्ता मुखार आमी मागण्यान बसता आसतना म्हज्या घोवान कंप्लिटली सोरो सोडलो मात्र न्हय ब्रदर आज तो उपास कन संवसाराचेर मागून आसा संवसाराचेर मागून आसा जाल्यार कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेजू तुवें बाचाव केलय चड शिकपी न्ही अशिकपी म्हज्या मोगाचेर ती म्हणटा आज म्हजो घोव आज तान येवन लाल येवन सगळ्या संवसाराचेर मागून आसा कित्याक म्हळ्यार इतलो म्हजो घोव सुम्या लागीं आयला गी त्या सुम्या ते एक जावन आसा ब्रदर आमकां कामाचे प्रॉब्लेम आसले म्हाका ब्रदर म्हाका बऱ्यांतल्या बरें अमेरिकाच्या घराक काम मेळ्ळा आमी दोगांय हॅप्पी आसा सोम्या ते एन्जॉय करन आसा सोम्या ते कुशलपणां आसा सोम्या ते एक जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आमची जिवीत आज सोम्याच्या उतराचेर बांदून हाडूंक जाय मनशां आमकां दितात जावं फुरो आमच्या कश्टां थोडी जाण हेल्प करतात आमकां आदार दितात आमकां कामाची वाट दाखयतात हे सगळे संवसार आमकां दितात वय जाल्यार ते पोंताक पावना जर जेजू आमकां दितात जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू ते अखेर पर्यंत आमच्या संगात उरतले ते जावन आसा दैवीक पवित्र आत्मो आमी हर एक समावूंक जाय सोम्या म्हजे भितर तान आसा ती तान म्हजी बागय तुज्या आत्म्याक म्हजे धाड आनी तुज्या वाटेन म्हाका चलोवंक शिकयता खातीर आयजाया चॅप्टर 62 वर्स 4 म्हणटा की तुका आनीकी सोडलेली म्हण उलो करची ना आनीकी सोडलेली म्हण उलो करची ना तुजो गो बेबतो म्हण उलो करची ना तुका काम ना घरा बसते उलो करची ना आज तो परतून तुका रेस करता मुखार आनी तुज्या देशाक पाड पडलेलो म्हणची ना बगर तुका म्हजो संतोष म्हण उलो करतली कित्याक तुका बगर म्हजो संतोष ती म्हणटा हर एक राती आमी दोगांय जाणां सांगता घरा मेळटा एक वर दनपराच्या मागण्या बरें करून आराधन पळयता देवाक अर्घा दिता आमी हॅप्पी आसा एन्जॉय करता सोम्याच्या मोगान परतून आमी मागणे करता ब्रदर मागण्यान आमचो दीस घसोन वता सकाळी उठा मागणे कर आमी कामा पयस जाता देव आज ताजे उतरा बरोबर आमी जिवंक शिकयला आनी तुज्या देशाक लग्न जाल्लो म्हण पासारतली कित्याक सर्वेस पोर तुजे थंय संतोषता कित्याक सर्वेस परस तुजे थंय संतोषता केदळा ताचे उतार तुजे भितर आसूंक जाय प्रत्येक तरा ताचे उतार तुजे भितर काम करूंक जाय त्या दळा तूं ताच्या मोगा थंय संतोषताय ताच्या थंय एक जावन आसताय प्रेज द लॉर्ड आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 या फुडे तुजो सूर्य अस्तमचो ना या फुडे तो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस पोर तुजो सासणेक उजवाड जातलो सर्वेस पोरस तुजो सासणेक उजवाड तू राती न्हिदोंक फुरो दिसा उठोन काम करूंक फुरो हर एक दीस आनी रात तुजो सासणेक उजवाड तू उजवाडूचो देव काळो काते उजवाड फांकोचो धनी हर एक कवळो तुज्या सांगाता आसा म्हज्या मोगाचें आमचे दिस हर एक दीस आमकां कावच्यो आसा बेजाराय आसा अस्कतकाय आसा अडकळ्यो आसा उणेपण आसा आमी पडल्या बरी आमकां भोगता जाल्यार आमी सोम्याच्यो सांगात सोडचो नाका कित्याक आखरी आमचे रिजल्ट जावन आसा जैत वेन तो जेजू जैताचो मुकुट जावन आसा तो जेजून जैत वेला तोच जेजू आज हर एक वेळा म्हाका आनी तुका जैत जोडन दिता त्या ते सगळे 5 प्रॉमिसेस बरें करून बायट करा बरोवन उसा मळयता कश्ट जाता पडल्या बरी जाता सगळे अस्कत जाता चंचल जाता कंगाल जाता आमच्या घरा आमच्याच कुटुंबांत कोणी उसा मळ जाता भुरगीं उसा मळ जाता कांयच भिया नाका हे उतार क्लेम करा सो तुवें बसायले ते उतार हांव उसारता
उसारता आणि तुझ्या संगत हांव रावता. पळय म्हज्या मगजन थोड्या वेळांनी तुम्ही शांत जातात. किती तुमच्या थंय निकळून गेल्या बरी जाता आणि भावार्थान तुम्ही घट्ट जावन रावतात. हालेलुया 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 हालेलुया. आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आयचो दीस ताच्या उतरार आमी चलोवया. ताच्या मोगालाक एक सावरवया. आज आमकां कोणें सोडल्ली म्हणचे ना. आमी ताच्या मोगार ते संतोष पावया, खुशाल जावया, एन्जॉय करूया त्या सुम्याच्या मोगार. कित्याक तो आमचो आसरो, तोच आमचे खडाप, तोच आमचे दिर्वे, तोच आमचे बोळ, तोच आमचो आधार जावन आसा. त्या सुम्याच्या सकाळच्या वेळार तुज्या कृपेन, तुज्या सक्तेन, तुज्या देण्यान, तुज्या बोळान आमकां बस सुम्या. तुझ्या शिवाय दुसरो देव सुन आमकां कोणाचे पातयेवचे जेजू. आज तुजेर पातयेणी दवरता, तुजेर आमी ती पातयेणी दवरता. मुक्ती म्हाका जेजू, वय सुम्या तुझ म्हजो आसरो, वैरया आयचो दीस आत्म्यान भर म्हाका. सगळे पिडा शिडा कश्ट दुख इराले बेजारे असकात काय संपूर्ण म्हज्यातून पयस कर जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आयच्या दिसा येवचे सगळे असकात काय उण्यापण अडकळे संपूर्ण पयस कर जेजू. तुज्या पदव्यान भर जेजू. आयचो बेसमचो आशीर्वाद असो, कृपे असो, ज्ञानान बदल कर म्हणून आमी तुज्या परत आनी परत मागता. शेवट्याची नेसो सदांच करता पाटलाव हांव तुजो. येसुम्या ही पातका म्हजी, येसुम्या म्हाका काणत्म्याची, येसुम्या ही पातका म्हजी, येसुम्या म्हाका काणत्म्याची. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो हर एका दिसा आमी हर एका देवाच्या उतरा मार्फत सुम्यात एक जावन रावया. आयचो दीस तो जेजूस आमकां चलोवन व्हरून दी. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो जायते भावणी आमचे वॉट्सअप लिंकाक वेट करन आसात. थोड्या पडच्या मोबायल हँग जावन आसा, कित्याक हजारांनी नंबर आसा. एकेका मोबायलान 14-15 हजार नंबर आसा. आमचे मोबायल हँग जावन ते आसा. तेजे डायरेक्टली तुमी सबस्क्रायब करा आनी यूट्यूबार वचा. ताका म्हणटाय परतून आमी लिंक धाडटा. थोड्या पडे मोबायल हँग जाला कांय करूंक जायना. ताका तुमी यूट्यूबार सबस्क्रायब करून यूट्यूबार वचा. तुमचे हर एक सकाळीचे दनपाराचे सांजेचे लिंक यूट्यूबारच तुमकां मेळटा. सांजेचे व्हिडिओ बिफोर 9:30 वरां भितर तुमकां मेळटा. 9:30 भितर तुमकां व्हिडिओ मेळटा. काही यूट्यूबार आसता, डायरेक्टली यूट्यूबार वचा. आतां इल्ले शिकोवंक जाय आमी. खाली लिंक कित्याक आमच्या मोबायलान कित्याक एका मोबायलान 15-16 हजार नंबर आसात. आमचे मोबायल हँग जावन आसा. त्या खातीर जाता तितली भावणी यूट्यूबार वचा आनी लिंक थंय तुमकां डायरेक्ट यूट्यूबार मेळटलें. थोड्या फावटी तुमी गेल्ले पॅडिशन रिप्लाय करूंक जायना म्हळ्यार आमच्या मोबायल हँग जाल्ल्या कारणा खातीर तुमकां रिप्लाय वचना. ते बेजार पावूं नाकात. मागीर परतून तुमी पॅडिशन घाल्ल्या वेळार आमी तुमकां रिप्लाय दिताले आस. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो कंटिन्यू माग आमच्या खातीर, आमच्या जमती खातीर आनी प्रत्येक तरान 21 दिसाचे प्रत्येक तरान मागणे कालतान सुरू जालें. कंटिन्यू जॉइन जाया. कंटिन्यू दनपाराची आराधना कितू टेस्टमनी कितल्या लोकांक जेजून उर्बेन भरला, कुर्बेन भरला, पदवेन भरला. तुज्या पिडा कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही. सुम्या ते एक जावन रावया आमी हर एका दनपारा. तस जेजू आमकां आदारा पावतलो. आमेन.